सरकाराची बुद्ध, सरकाराची मनशा आणि सरकार लोकां बाबतीत कितें चिंतता आनी कितल्या बऱ्या प्रमाणात चिंतता पळय ताजे प्रत्यय आज ह्या मेरचे रस्त्यार दृश्टीक येता। ते म्हळ्यार कशें, ही बिल्डींग बांदता आसतना पयलीं म्हळ्यार ती इल्लीगल। कित्याक इल्लीगल? शेतान बांदल्या। आतां शेतान कन्स्ट्रक्शन जावचें न्हू म्हणून संपूर्ण गोंय आनी गोंयकार बोवाळ मारता। सरकारूय तुका खंयच्या शेतान परमिशन दिना बांदपाक। आनी बाबा ही बिल्डींग कित्याक दिली? ह्या बिल्डिंगेक स्पेशल अशें कितें आशिल्लें? दुसरी गजाल, बांदूंक दिली ती दिली। आज परिस्थिती अशी की मेरशे बुडपाक सुरवात जाल्या। ती कशी जाल्यार हायवेचेर हें उदक बल्लांचें सगळें व्हांवता। ते तुमच्या दृश्टीक येतले आनी तुमी मुद्दम पळयात। आमी फक्त सांगपाक आयले कितें खबर